चोरता आणि चल्लो. सो आज गोंयकार म्हणटा तो आपल्या घरान सुरक्षीत ना. आता दुसरे माझे घर जी स्कीम हाडल्या पळय त्या स्किमीची अजूनही कांयच क्लॅरिटी ना. ह्याच सरकारान फाटले तेंप हाऊस रेग्युलरायझेशन एक्टाच्या अंडर एक कायदो हाडिल्लो. लोकांनी थंय फीज भरिल्ली. त्या घराचे आज मेरेन कितें जालें तें खबर ना. ती एप्लिकेशनां तशीच पेंडींग आहा. सो एवरी टायम जेन्ना इलेक्शन येता, इलेक्शन स्टंटाक हे लोकांक मिसगायड करपाक, लोकांचेर भंय घालपाक हो प्रयत्न चल्ला. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान पयलीं गोंयच्या जनतेक पयर जे 25 लोकांक हुलपोन मारले, हांव म्हणटा तांचो मर्डर केलो ह्या सरकारान, ताजेर पयलीं जाप दिवपाची गरज आहा. आनी लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाक ते आतां टेम्पररी थंय वचून कोणाचो 120 स्क्वेअर मिटर तोडटा, कोणाचो 150 स्क्वेअर मिटर तोडटा. अरे पयल्या सुवातेर तुमच्या टुरिजम लँडाचेर इल्लिगली बांदले कशे? जेन्ना स्वता मुख्यमंत्री रातचो जेन्ना थंय वता, आरपोरा जेन्ना उजो लागलो आनी तो स्वता एडमीट करता की थंय तो म्हणटा की आयचे क्लब जे आहा ते डेंजरस पोजिशनान आहा. तो सांगता की कोणूच कायदे फॉलो करना. आतां बोरच्याचे जेन्ना आमी इन्सिडंट पळयलो ताका फायर परमिशन नाशिल्लें, ताका एक्सायज लायसन ना, ताजे कडेन पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ना. सो दीस शोज दॅट देर इज अ कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ लॉ अँड ऑर्डर अँड कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान आज गोंयच्या जनतेक जाप दिवपाक जाय की आज लोकांक बेजीक फॅसिलिटी. आतां तुमी पळय हांगा लोकांक रस्ते ना, लोकांक आज 24 आवर्स उदक येना, इलेक्ट्रिसिटी एवरी टायम एवरी कमिशनाच्या हातून ते दर वाड करतात आनी पयशे कोणाच्या खात्यान चल्ले? पयशे चल्ले अडानीच्या खात्यान. आतां आमी शेल्डेच्या वाठारान हॉडर ह्या गांवांत आतां आयिल्ले. हांगा प्रत्येक लोकांचो भंय निर्माण जाला म्हणटो हांगा एक कोल जेटी टर्मिनल येता आनी दिल्या कोणाक? दिनार तारकार म्हणटा ताका दिल्या. आतां आमकां अशें सुत्रा कडल्यान कळटा की हाणें कुडचड्याचेर 3 जेटी इल्लिगली विदाउट परमिशन ताणें कोस्टल हाजेर नाशाडी करून बांदल्या. आतां तो तें सोडून हॉडर गांव आनी शेळवण गांवाचेर 2 ताणें प्रपोजलां दिल्लीं. आतां लोकांच्या मनान असो एक भंय जाला की हांगा एक कोल्ड टर्मिनल जावपाचो प्रयत्न चल्ला. आमी ह्या सरकाराक चेतावणी दिता की तुमी आतां गोंयकारां कडेन खेळनाकात. तुमी सागरमालाच्या प्रोजेक्टाच्या अंडर तुमी वास्को जें आसा तें आमी पळयलें की 15 मिलियना वयल्यान तें आतां 80 मिलियनाचेर व्हरपाचो तांचो प्रयत्न चल्ला. उरिल्ले बॅलन्स 50 मिलियन ते अशे सॅटेलायट जेटी बांदून गोंय नश्ट करतले. गोंयकारा कडेन तुमी खेळनाकात. जर तर तुमी गोंयकाराच्या सेंटिमेंटा कडेन, गोंयकाराच्या आरोग्या कडेन जर खेळत जाल्यार गोंयकार तुमकां जमनीपणां माळून म्हाका दिसता नश्ट करतले. ह्या फावट आमी लोकांक एश्युरन्स दिला की ह्या भागान कोळश्याची जेटी कशीच आमी येवपा दिवची ना. आमचे जे उमेदवार ह्या भागांतले जे आसात हे सिनियर आमचे उमेदवार, हाज्या पयलीं 2 वेळा ते झेडपी म्हणून तांणी हांगा काम केल्लें आसा. आनी जेन्ना आमी प्रत्येक घरान जेन्ना वतात तेन्ना लोकांचो प्रतिसाद, लोक तांकां याद करून दिता की तुवें त्या वेळाचेर आपलें हें काम केल्लें, तुवें हें काम केल्लें. सो म्हाका दिसता लोकांचो सेंटिमेंट हो आमचे उमेदवार बाब रुजारियो मराठे हांच्या बरोबर आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की शेल्डेच अशें न्ही पूण आज गोंयभर दोनी उत्तर गोंय तशें दक्षिण गोंयान मेजॉरिटीन आमी दोनी चॅरमॅनशीप घडयतले.